सुरवातेक गायन करूया नंबर A11 पेज 5. A11 पेज 5. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हेमीस देवाक आर्गां दिवन भेटयता गॅविन, नेलिटा आनी जेनेलिया हांचो कुटुंब. तशेंच देवाक आर्गां दिवन हेमीस भेटयता बेजल, मिनेजीस ह्याय भयणी पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या पिडीक लागून जायतो लोक कश्टवता आनी दुसरे कारणाक लागून लोक हॉस्पिटलाचे बेडीर कश्टवता. तांकां सगल्यांक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान पेकोवणी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसून मोगाचे इश्टानो, आयज जेजू आमकां जण एकल्याक संवसारांत आमचो उजवाड पसरावंक, दुखवलेल्यांच्या जिवितांत एक उजवाडाची कीट जावंक आमकां उलो करता. जायते फावटी आमच्या जिवितांत, आमच्या जिणेंत आसलोलो उजवाड आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी फांकोवंक ना. बरोच बोर जायते फावटी आमच्या जिवितांतल्यान आमी अदीक करून दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी काडोवंकूच फांकारला आनी ह्या परी दुसऱ्यांचें जिवीत काडोवकी केलां. ही आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बायगुरी सदांच्या अंकवाल मरी सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. आमचे मागणे माय मोरये मुखार आमी दवरुया. किरीत भाशेन आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. मोहिमेवोन देवा, सोर पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. भाग्योन पावलोन एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, आदी तुमी क्रिस्तांव भिरेंत आसल्यान इस्रायलाच्या नागरीकपणांतली तुमकां भायर आयलोली
बासावणेच्या कराराक तुमी पुरकी आसल्यांत, बोरव्यासाचो आनी देव नासतना ह्या संवसारांत तुमी जियेल्यांत. ह्या सगल्याचो उगडास दवरात. पूण आदी पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यांत. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांची ताणें एक पोरसां केल्या. तांकां दोशी करतली बोनोत ताणें मोडली आनी समृद्धीच्या कायद्या नेमांनी उपजल्लो दुवेस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे पोरी ताणें आपल्या सवे दोगांचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी खुर्सा उदेशी ताची दोगांची एकूच कूड करून तांकां देवाची परतून हाडल्यांत. आपणा सवे तांची मोदें आसलेल्या द्वेसाचो ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी ताणें शांती परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलेल्यांक आनी शांती तुमकां लागीं आसलेल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सवे बापा सोरशी वचूंक मेळटा. म्हणटोच तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्ताच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी धर्मदुताचे आनी प्रवादाचे बुन्यादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणच्या सोयनीचो फातर. तर हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सवे आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सगली सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सोरेस्पूर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भुक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली. जबाब सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वासपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक बेगीन घेतात. विस्वासपण भुमेंतल्यान उपजतले आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. शिव वर्तमानाक आमची काळजां तयार करून सगळी उबी रावया. मनशाच्या पुता मुखार खात्रीन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो ओगोत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. सर्वेस्पूर तुमची सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. तुमच्या पेंटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवल्यो घेयात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवात हावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावात. तसल्या मनशां परी तुमी जायात. दोनी येतात येदना ताका जागे मेळटीत ते चाकोर बागी.
खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंटाक बांदतलो, तुमकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मोदें भोवून तांची सेवा करतलो. आनी दुसऱ्या पारार वो तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकोर भागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें इश्टानो, एका दिसा जेन नांवाचें चेडूं, धाकटें चेडूं आपली आवय सांगाता फिरगोजेंत मिसाक आयिल्लें. आनी जेन्ना पादविकारान शर्माव सांगलो तेन्ना पादविकाराची एकूच लायन ताका बरी लागली. पादविकारान सांगलें, लेट योर लायट शायन, लेट योर लायट शायन. तुज्या भितर आशिल्लो उजवाड फांकून दी. आनी तेंच घेवन मुस्ता बाबडें घरा गेलें. जेन्ना घरा पावलें तेन्ना ताणें तीच लायन आवय कडेन विचारलें, मामा मामा आज फादरान म्हणलें लेट योर लायट शायन, म्हणचें कितें? तेन्ना आवयन मुस्ता विथ अ सिंपल लँग्वेज शी सेड टू लेट योर लायट शायन म्हणजे आवय बापायक सदांच मान दिवप, आवय बापायचें आयकप, मोस्तेपणां सोडून दिवप. जो कोण व्हड मनीस आयलो जाल्यार ताका बरे भशेन स्वागत करप. अशें म्हणून मुस्ता भुरगें आवयचें आयकलें आनी आपल्या इश्टा वांगडा खेळूंक गेलें. कांय वेळा उपरांत आयलें आनी आवयक म्हणूंक लागलें, मामा आय हॅव ब्लोन ऑफ माय सेल्फ. म्हज्या जिवितान आसलोलो उजवाड पालवलो. कित्याक खेळूंक गेल्लें थंय मुस्ता भुरगें जोगोडलें आनी आपले ल्हानविकायेन आवयक येवन सांगलें जे आपल्याच्या जिवितान उजवाड आसलोलो तो पालवलो. कॅन यू लायट मी अगेन, कॅन यू लायट मी अगेन. मोगाचें इश्टानो, आमी जोण एकलो उजवाडाचीं भुरगीं, आमी जोण एकलो उजवाडाचीं भुरगीं. आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान उजवाड आसा आनी तोच उजवाड आमकां जोण एकल्याक आमच्या बावतिजमाच्या दिसा आमकां मेवला. जेन्ना एक भुरगें बावतिजम घेता, पास्काचे वाती तावन पाद्री ती वात पेटयता आनी म्हणटा, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो. त्या वेळार तावन आमी सगळीं उजवाडाचीं भुरगीं जाता. कित्याक आमकां रोचतलो मनीस जावन आसा पयले सुवातेर उजवाडीत. कित्याक जुवाच्या शुभ वर्तमानांत 8व्या आवेस्वरांत 12वे वळींत आमकां मेवता, Jesus is the light of the world. Jesus is the light of the world. जेजू आपूण म्हणटा आपूण संवसाराचो उजवाड आनी आमकां रोचतलो उजवाड जाल्ल्यान आमी सगल्यांनी उजवाड जावंक आमच्यांत आसलोलो उजवाड संवसारांत फांकूंक खूब गरजेचें. पूण जायते पावटी इश्टानो, ह्या संवसारांत आमचें पयण करतना होच उजवाड जायते पावटी पालवता. एके मिणमिणटी वाती भाशेन तो उजवाड जाता. पवित्र पुस्तकांतलींच कांय उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता. पेद्रूचेर आमी तर नदर मारली जाल्यार पेद्रू जेजूचो शीस आसलो. जेजू खंय वेतात तितले सुवातेर पेद्रू वेतालो. भावार्थान एकदम ओकोंड आसलो. पूण जेन्ना जेजूचेर ताची नदर हालता तेन्ना उदकांत बुडूंक लागता. आपल्या जिवितान आसलोलो उजवाड पालवत वेता. दुसरे सुवातेर जुदास आसता. जेजूचो ओकोंड शीस, जेजू लागशींच तो आसता. पूण जेन्ना ताची नदर संवसारी वस्तूंचेर वेता, संवसारी वस्तूंची आस ताच्या जिवितान वाडटा, दुडू येतात, दुसरी गिरेस्तकाय आपल्या जिवितान आपणायता, तेन्ना जो जेजूचो उजवाड ताच्या जिवितान आसता तो पालवत वेता आनी शेवटी जेजूक नाकारता. इस्रायल पोरजा आसली. इस्रायल पोरजा देवाच्या मोगाची पोरजा आसली, विचून काडलेली पोरजा आसली. पूण जायते पावटी देवाचें ती आयकोनात. देव तांचें जिवीत बदलूंक आपल्या प्रवाद्यांक धाडटा. पूण तोतरूय आसतना इस्रायल पोरजा देवाची शिकवण, देवाचें सांगणें आयकूंक विसरतात. जो देवाचो उजवाड तांच्या जिवितान आसता तो पालवत वेता आनी देवाची तांचेर एके भाशेन राग चोडटा.
आनी देव सोर शेवटी इस्रायल पोरजेक एके भाशेन नाकारूंक लागता, पूण मोजेसा वरवीं परतून आपले पोरजेक एकठायता. पळय मोगाचे इश्टानो, संवसारी वस्तूंक लागून घोडये जायते पावटी आमच्यांत आसलोलो हो उजवाड घोडये पालूंक लागता. संवसारांत आसलोल्या वस्तूंक लागून घोडये आमच्या जिवितांत आसलोलो देवाचो उजवाड घोडये पालोवंक शकता. आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. जो बावतिजमाच्या दिसा आमी जो उजवाड घेतला, आमच्या जिवितांत जो उजवाड आसा तो आजून पर्यान आसा काय? आजून पर्यान तो आमी पेटलोलो सांबाळटा काय? जाल्यार देवा लागीं प्रार्थुया. कित्याक आयज जेजू आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत केरीत भाशेन उलो करता, आमी संवसारांत उजवाड जावं. जाचें जिवीत पालवलां, जाच्या जिवितान काळोखाची कीट फांकारल्या, तांच्या जिवितान आमच्या जिविता वरवीं तांच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक आयज जेजू आमकां उस्कायता. आयज मिसा बेटीन आमी वांटो घेतना आमचें मागणें जावं दी. लॉर्ड, let your light shine over me. Let your light shine over me. आनी जोरी तर आमच्या जिवितांतली वात पालवल्या जाल्यार देवाक आमचें प्रार्थना करुया, लॉर्ड लायट मी अगेन, लॉर्ड लायट मी अगेन. हेंच करूंक आमकां जण एकल्या ह्याच मिसाचे बेटीन त्याच देवाचो आदार आनी बोड मागून घेवया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पयस सोबेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्ल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवें आसून तुमचे सोबे आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मरेक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती उचारताव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुस्वर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जोय, मुस्वर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो
आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत, पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमया जेजू, तुजें मरण आमी समोरमताव, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. उदीक करून ही आयची मिसाची भेट भेटयतल्यांची, आयच्या दिसा वाडदीस समोरमतल्यांची दया कर. तांकां आनी आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिचो पोती बागिवोन जुजे, बागिवोन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या जिवितांतल्यान काडोक न्हय पूण उजवाड फांकोवंक आमकां जोण एकल्याक जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आदार आनी बोड मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमची सोवे आसून तुमची सोव्या एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू संवसाराचो उजवाड, संवसारांत येवन ताणें काळोखी संवसार पयस करून संवसार उजवाडान भरलो. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमियावाचो आक्ट. मोच्या जेजू,
भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणान परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सुर्गीच्या गुटांची ओदीक संपूर्ण समजुणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागतां. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवी आसून सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमची आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भोव भाग्यवंती आंकवार मारयेचो. सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भोव भाग्यवंती आंकवार मारयेचो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणीन पडूंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा, वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. तुज्या गोरबान ही आंकवारी तूं व्हरतली निर्मूळ. माग आमचे पासून बापा लागीं जाचे पुताक तुवें जोडून दिलोय. प्रार्थुया. हे देवा, तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्ली पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थांव तुका, जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशीं. नितळ जावं सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणे. ए माये पेरपे सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ए माये काकलुतीचे चुरचुरे कोर म्हजे, हांव आयकोतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवांसो पातक्यांचो जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो
पाव म्हाका म्हाका मोगा पासत मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या क्रिस्ताच्या उगड तुझे उगड तुझे हात म्हाका म्हाका एका दुर्बळ एका दुर्बळ पातक्याक पातक्याक जो जियेता जो येता आनी आपणाकूच आनी आपल्याकूच भेटयता तुका भेटयता तुका तुजो सासनाचो तुजो सासनाचो चाकूर कसो चाकूर कसो हांव दिनवासता दिनवास आनी आर्गां आनी आर्गां देवाक दिता देवाक दिता दिलो देखून दिलो देखून म्हाका म्हाका ताचे ताची काकलुतीन काकळुतीन हो विस्वास विश्वास तुजे ताई तुजे थंय खात्री खात्री जशें हांव जशें हांव स्वत मानता स्वत मानता म्हज्या सासनाच्या म्हज्या सासनाच्या साल्वासावांची साल्वासावाची कोटा कोटा जायते पावटी जायते पावटी आदी निर्भागी निर्भागी जावन पडलो जावन पडलो कित्याक हांवें कित्याक हांवें तुका उलो तुका उलो केलो ना केलो ना हांव जाणो हांव जाणो तुजे मजतीन मुजतीन हांव जोईत व्हरतलो हांव जोईत व्हरतलो हांव जाणो हांव जाणो तूं म्हाका तूं म्हाका मजत दितेली म्हूण मुजत दितेली म्हूण जोर हांवें जोर हांवें म्हजी भेट म्हजी भेट तुका केल्यार तुका केल्यार तुजेर पातयेवन फातयून पूण भियेता पूण भियेता पातकांच्या ताळणींत पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायत मागोना म्हूण जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो हो पावय व्हरतोता उपकार जो मागता तुजे ताई ह्या वेळार उगीच रावन तुमकां जाय तें साबीळमाई लागीं मागात आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरये आदार म्हाका दी माये पेपे चुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू मागीर ते मरे तवशे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार माये पेपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू मागीर ते मरे तवशे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू मागीर ते मरे तवशे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक बागिंती मोरे आदार दी ओदृश्टांक सांपडलोल्यांक मोजत कोर ओसोक काळजांच्या खुशाल कोर दुखा गोळयतोल्यांक माग पोरचे पासून जा शहरातीन देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयतोल्या वस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी आदार दिनार गोरजां आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया ए सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारेक आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो बोगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणीचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे भितर तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालून बाप पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ताची कूड. आमेन. Jesu boria golia, Jesu swadik bolia, sorgi tantu deolor, solo magailo. Jesu boria golia, Jesu swadik bolia. How deep